देवाचें उतर ह्या नियाळ मळांत सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. देव आमच्या एक एकल्याचो खरो मोग करता. कोणाक सोडून वो बारायनासतना सगल्यां सोवें एक सारको मोग करता. आमचें काम त्या मोगाक आमच्या जिवितांत स्विकार करपाचो. हें गरजेचें न्हय की आमच्या जिविताच्या खंयच्या बेसार वो पावंड्यार हो मोग आमी अणभवूंक पावतात. हो देवाचो अखंड मोग केन्नाच आमी जोडूंक पावचे नात, कित्याक हो मोग देवाचें देणें. शुभ वर्तमानांतल्या भाटकारान कांय मानायाक निमाण्या तासाक कामाक लायले म्हणून ताचीं गरजां पयल्या तासाक लायलेल्या त्या मानाया परस कमी अशें न्हय. आयच्या दिसा देवाची गरज म्हज्या जिवितांत कितली व्हड गाय. मागुया, मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बराबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर पवित्र राव, खुशाल राव.